देव बरी सास दिवं तुमकां सगल्यांक येवका चिंतत तुमकां म्हाज्या गार्डनान हे जावन आसा जे दालिया तरेन तरेनचे कलरांचे हे जावन आसा गुलाब हे जावन आसा रोजां मिक्स वरायटी आनी हे जावन आसा भितर तांबडे गुलाब खूब चड भरल्यात ते सारके सीजन जाल्ले आहा तेंचे हो जावन आसा व्हडलो दालिया सारको बोशे येत तो अजून फुलोंक ना एका मातसो टायम लागतलो फुलोंक पूण अजून भोवंक येयल्ले आहा तशेंच ही जावन आसा जुई वास घेतल्यार तुज्यान आनी रावंक जायना आनी हे जावन आसा गुलाब हांगासर अशी शेंवती आहा गुलाब हात आनी ही जावन आसा कार्नेशन्स दोन वरायटी तशेंच हांगासर एक हे आहा आनी हांगासर एक आहा हे फुलोन कोपात जाले पूण पोट्टे फुलतले जायती तरेची आहा तुमकां हांव फाटल्यान हाडटा या म्हाजे बरोबर ही जावन आसा शेंवती येलो कलराची तेका टायम आहा नोव्हेंबरान बी फुलतली ती ही बारीक शेंवती बटन टायप ही दोनी ही ॲश कलर ही सगळ्यांकीन बरी दिसता पळय ती ही येलो कलर आनी ही ॲश कलर ही टायम आहा सगळ्यांक फुलपाक थोडे दीस लागतले हें जावन आसा पीच हें हांवें ग्राफ्ट केल्लें तें आतां ह्या वर्सा दवरलां फुडल्या वर्सा लावंक जाय आनी हे आमचे तुमी आवडीचे सगळ्यांची तवशी हे तुम आतां व्हडली जाल्ली आहा हेचो काडपाचो टायम येयला पूण ही आनी मातशी थोडे दीस लागतले तांकां मोठी जावपाक थोडी जातात थोडी भरपूर जाल्लीं पयलीं थोडी हाडल्यान आमी काडून आनी हें एक कार्नेशन वरायटी हांगासर आहा ती ऑलरेडी जाली तेचो भार फुलोन हें जावन आसा तुमकां आनी सांगपाची गरज ना स्ट्रॉबेरीज भरपूर जाल्ल्यो तेका आतां तरी पूण थोड्यो जाल्ल्यो आसा हे पळय जाल्ल्यो आहा दोन तीन वरायटी आहा एक मोठी एक बारीक हे फुलान हे आतां हें जाता हेका पळय आतां ने फाटे येयल्ले आहा ते हांवें आनी फुडल्या वर्साक हें करून दवरलें आहा ट्रान्सप्लांट करून फकत कातरपाचें उरल्या ते दुसऱ्या वर्सा लायतलो हांव हें जावन आसा शेंवती हे पळय ही एक हा चड स्ट्रॉबेरी भितर हात पिकलेली तितून आनी हात भितर अशी पिकता ही शेंवती टायम आहा फुलपाक नोव्हेंबरान फुलतली वो शेंवत्याचो पार्ट जालो तवशेचो स्ट्रॉबेरी आतां तुमकां हांव फुडें व्हरता भितर सोताणाक तुमकां एक ब्रायट कलर दालियाचो मेवतलो फुल्लोलो तशेंच हे सगळे उमकवतात ते तुमी जाणत आसतले पेज भरपूर जाल्ले आहात भितर भायर थोडे दिसोनान दोळे आसलेले आमी पळोवपाचें हय कितें तशेंच हे रानबीन उमकवतात लांब लांब जंय वयतात अजून काडपाचो टायम जावंक ना तुमी थोड्या दिसांनी ते काडचे पडटले मातशे व्हडले जातच तशेंच हांगा एक हा दालियाचो पेळगो फुलोन कोपात जालो पूण थोडे दीस आनीक जातलो तशेंच हे जावन आसलेले प्लाम चड हार्वेस्ट जाले हेचे कोबार जाले आतां मातशी लेट जाली तुमकां दाखोवपाक जाल्यार दाखयता तितले तुमकां आनीक दाखय म्हणटा आसले पूण ह्या प्लामाचो हांवें एक व्हिडियो काडलेलो आहा तो तुमकां हांव एडिट करून ह्या हितून एड करतलो आनी दाखयतलो कितले भरलेले पळय ते प्लाम्स ओके आनी
हे जावन आसा सगळ्याचे आवडचे, तुम्ही जाणत आसतले ॲपल डी मिक्स डॉक्टर. हे जावन आसा गाला ॲपल. पळय कितलो भरला पळय तो, तुमच्यान पळय येता आख्खो वयतान घाला. ह्या ॲपल चड भरलेलो आहा देखून हांवें ताका स्ट्रींग बांदला तेचें वजन सांबाळपाक. आनी तुमच्यान पळय येता कितले भरल्या पळय ते. चड बरें हार्वेस्ट आहा हे पावटी. कोणाक जाय जाल्यार म्हाका सांगचें, हांव योग दिवं येता तुमकां टेस्ट करपाक. हे पेजाची पयली तुमकां वरायटी दाखयल्ली ती सॉफ्ट पेज, आनी ही पळय आहा ते कॉन्फ्रन्स पेज. हय पळय कितले भरलेले आहा भितर मातशे हांगासर भितर आनीक भरलेले आहात. आत मातसो पावपाक म्हजो मातसो प्रॉब्लेम जाता. हे पेज खूब भरलेले आहात भितर तुमच्यान पळोवं येता. सायडीक आहात, वयरूय आहात, ही सायडीनूय आहात, तशेंच खालाय आहात. वो दुसरो वरायटी प्लम. हे सारखे मोठे प्लम ब्लॅक कलराचे. एका इतले भरलेले तुज्यान खान कोबार जायना पळय तितले भरलेले. ते जायते जाणांक दिवचे पडले म्हाका कित्याक चड भरलेले तेका. एवरी इयर तो लागता. कितें तुमकां व्हिडिओ काडलेलो आहा हेचो, एडीट करून हांव धाडटलो कितले आहा पळय ते दाखोवपाक तुमकां. कितले भरलेलो पळय तो, चड भरलेलो सारको. कितें चड म्हणजे एकदम चड बरें हार्वेस्ट दिलें हेणेन ह्या वर्सा. हे जावन आसा किवी. ही वरायटी मातशी धाकटी, ही स्टार्टींग स्टेज मातशी व्हडली जाता, अजून कांय जावंक ना तेंकां. थोड्या दिसांनी पिकतल्यो त्यो. आनी एक वरायटी लायिल्ली आहा मातशी मोठी हेंची, पूण ह्याच वर्सा लायिल्ली आहा ती. नेक्स्ट इयर तेका जातले. आतां तेचे पानां मरोंक कॉमेस जाता कित्याक वेदर चेंज जाता ते बसत आतां मातशी चेंज जाता ते. बारीक बारीक आहात त्यो. हय पूण एकदम बऱ्यो गोड सारक्यो. ही जावन आसा टमॅटोज. ही आतां कोबार जावपाचो टायम येयला, पूण आतां पिकोवंक स्टार्ट जाले आहा ऑलरेडी. सकलांतल्यान ती स्टार्ट जातात लागपाक. ती वयर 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 सारकी पावल्ली आहा. ते पळय हांगासर जाल्यार हांगासर जाल्यार एकूच ता मोठी, पूण बरें हार्वेस्ट दिलां तेणीन. तशेंच हांगासर आनी एक पेजाचें झाड आहा, कॉन्फ्रन्स पेज. मोर ऑर लेस सेम वरायटी की ही त्या पयलीं दाखयला तितून. ह्योय भरलेलो आहा भितर भायर सारको हें जाल्लें आहा, पूण हे मातशे व्हडले जातात. हांगासर तुमकां दाखयतलो हांव. भितर आहा पळय ती सायज जाता वयर दिश्टी पडटा पळय ती. कितें हितून भितर पळय आहा ती मातशी व्हडली वरायटी आहा. कितें मातशी बरे मोठे कशे दिश्टी पडटात. आनी वयरूय आहात ते म्हाका कोबल्यान काडचे पडटात. कोबलें हांगासरूच आहा, तुमच्यान पळोवं येता सारकें गाल आनी व्हड सारकें भितर सारकें तुज्यान पळोवं येता. कोबल्यान घालून सारकें हें करूं येता, पळोवं येता. हें एक्चुली प्लम्साचें कोबलें कित्याक यूज जाता तें. एप्पल जाल्यार एप्पल काडूं येता, तशेंच प्लम जाल्यार प्लम काडूं येता. तें गोड धरून सारकें वडूं येता, भितर पडटा. आंबे काडलेल्या भाशेनूच जाता तें, कितें डिफरन्स कांय ना. आसा मिरसांगो पुर्तुगाली पळय त्यो धाकटुल्यो पळय त्यो, चड तीख त्यो. आनी इतल्यो तीख की एक खाल्ल्यार मायचो उगडास येता पळय तशें. ह्योय तिखूच सेम वरायटी की ही. एका आतां जातात ही मातशी गोड की ही. कितें स्वीट पेपर म्हणटा पळय त्यो ह्यो अजून आतां स्टार्ट जाले जावपाक. तश्योच आनी एक आहा तेका जावंक ना, गोडीक टायम लागता. ते वरायटी प्रमाणे त्यो. Here I can see one. जाता आतां स्टार्ट तेका दिसता म्हाका. वय बारीक बारीक येता तेका, ते टायम वयता मातसो. ही जावन आसा आनी एक वरायटी मिरसांगेची, स्वीटूच ती. ते स्टार्ट जाता जावपाक. पळय तुज्यान पळोवं येता. पळय आनी हे तहेत
आतां स्टार्ट जाता, फुलां येतात तेका. हय, हें जावन आसा चेरी प्लांट. तुज्यान पळोव येता हें तेचो हेची वरायटी कितें पळय ती. एकदम बरें आहलो बरो चेरी. चेडवां चडूच लायक करतात तो. पूण तेचे ऑलमोस्ट सीजन कवर जाली आनी बरें हार्वेस्ट दिल्लें तेणेन ह्या वर्सा. ते काडून कवर तेचो व्हिडिओ आहा म्हाजे कडेन, तो एडिट करून तुमकां पळोवंक मेवतलो तेच्या फुडें. ही जावन आसा धाकटुली लेमन वरायटी कॅलामोंडीन म्हणून. तुज्यान पळोव येता कितें पळय ती. तिका पोरूंक भरपूर जाल्लेत. हांव न्हू म्हाका मातसो फोटो येयलो, कित्याक तिका जालें ना कितें दूख भोगलें तें हांव नको. पूण तिका जायतें तेका खाण दिल्लें हांवें, पूण तरी पूण ते पावटी फोव मातशें दिलें ना तेणें. फुडल्या वर्सा हांव जाणा तो दितलो म्हणून कितें. बरो जाल्लो व्हडलो, पूण कांय जालें ना ही पावटी. ही जावन आसा क्युकंबर. ही एकूच लायिल्ली हांवें मातशी प्लेस आहा म्हणून. पूण तिका कितें जाता मातशें वत बीत सारकें पडना, त्या पासत हें मातशें बसतीना भाशेन भेंड वांकडें केल्लें आहा तेणेन. आनी पळय ती हेंच कोत्ता, ती वांकडेच कोत्ता. कित्याक हांव नको, एक वत पडटा पळय तें सारकें बरें स्ट्रेट जाल्लें आहा, पूण उरलीं आनी भेंडां मातशीं वांकडी केल्लीं आहा. पळय दिसता तुका अशीं तेची ब्रीड लांब, पूण ती वांकडी जाल्या. आनी आतां स्टार्ट जाता ती आनी जावपाक. तुज्यान पळोव येता कितें हांगासर फुलां येतात कितें हांगासर. फकत तेका आतां उदक आनी मॅन्युअर जाय बस. हे जावन आसा गार्डनाच्यो वस्तू म्हाज्यो सगल्यो. खणपाच्यो, तोपपाच्यो, थोडी माती उस्तिपाच्यो, कातरपाच्यो. एका 2 पिकास टायप आहा आनी एक कातरपाचें आहा. तशेंच हें जावन आसा खोरें. हें म्हाका चड कुज्जेक पडटा, कित्याक हितूनच सगळें काम जाता. आनी तुमकां भितरूय व्हरता. हें जावन आसा म्हाजें धाकटुलें वर्कशॉप कही. हितून सगळें हें आहा वर्कशॉप. हितून कातरपाचें कितें कितें सगळे टूल्स आसात, खरगोती आनी कितें कितें जाय पडटा केन्ना केन्नाय. तुज्यान पळोव येता. हें जावन आसा म्हाजो ग्राफ्टींग टूल्स. ग्राफ्टूय कोत्ता हांव झाडांक म्हाज्या. कितें थोडें दाखयता तुमकां ग्राफ्ट केल्लें म्हाजें 2-3 झाडां हांवें व्हरून भायर. आतां तुमकां हांव म्हाजें ग्राफ्टींग दाखयता. हांवें केल्लें आहा पळय तें. हें जावन आसा ह्या वर्सा हांवें ग्राफ्टींग केल्लें. हें आतां ग्राफ्ट केल्लें पळय तें चालू आहा. हें फुडल्या वर्सा म्हाका पुसोवंक मेवतलें, तेका मुनां येतलीं. हें जावन आसा पोरूंचें ग्राफ्टींग. पोरूंचें ग्राफ्टींग तें जान हांवें कातरलें आनी सायडीकूच लायिल्लें आहा. तुमकां दाखयता तेन्ना पळोव येता. पळय केदें जालां पळय तें.
एका फुडल्या वर्सा एप्पल जातले फूल चान्सेस हा जावपाक तशेंच आनी एक तुमकां हांव ग्राफ्टिंग दाखयता हें जावन आसा ह्या वर्सा केल्लें हांवें प्लम्साचें हें फुडल्या वर्सा जातलें तशेंच फुडल्या व्हिडिओन मागीर तुमकां दाखयतलो कातरले उपरांत कितें जाता पळय तें हो जावन आसा व्हडतेलो बारीक पानाचो मिंट लिव्स तुमच्यान पळोवं येता कसो फांकोरून तो व्हडलो जाला पळय तो खूब कामाक येता म्हाका बिर्याणी करतना बरो टेस्ट एक फ्लेवर कसो दिता तसोच तो मोहितो कॉकटेल बिकटेल करपाक बरो काम येता सजमता तुमकां केन्नाय गरज पडत जाल्यार तुमच्यान म्हाका विचार येता म्हाज्यान दिवं येता तुमकां कितें तशेंच आनी एक आहा म्हाज्या कडेन वरायटी तुमकां दाखयता तो ती आमची गोंयकारांची व्हडतेलो तो हो युरोपियन टायप हांगासरलो मातशी पानां तेची मोठी कितें ते तेच्यात वासूय तसोच येता पूण तो मातसो बरो वरायटी आनी होय बरो पूण हेची पानां मातशी व्हडली की हें यूज करूं येता तुज्यान बिर्याणी तसोच कॉकटेलाक कित्याक यूज करूं येता हें जावन आसा बेसील हे सगळे झाडांच्या पोंदाक हांवें लायिल्ले आहा ते कित्याक लायिल्ले आहा ते हांव फुडल्या व्हिडिओन तुमकां सांगतलो कितें पळय तें तेजी सिक्रेट आहा कित्याक लायता पळय ते फुडलें तुमकां हांव सांगतलो कित्याक पळय तें थंयसर बारीक बारीक जागो मेवता थंयसर हांव झाडां लायता कित्याक ती जायते म्हत्वाची आहा कित्याक लायता पळय ती हांव तुमकां फुडल्या व्हिडिओन दाखयतलो कितें पळय तें कित्याक लायता पळय सजमता तुमी सगळे म्हाजे झाडांचें हें पळयलें म्हणून हेंच हांव तुमकां फुडल्या वर्सा दाखयतलो ही फावटी मातशें ऑलरेडी जावन तें तुमकां दाखोवंक पावलो फुडल्या वर्सा तुमकां हांव सगळें दाखयतलो पूण एडिट करून तुमकां उरला पळय तें दाखयतलो सजमता तुमकां बरें लागलें म्हणून हेंच तुमी म्हाजे व्हिडिओ पळोवंक रावात आनी हेंच तुमकां हांव दाखयतलो तुमकां सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं बी हॅप्पी बी सेफ थँक्यू